सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोमिया. लुकासो शुभवर्तमान आणि 17 ओळीकरा तो 19 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 17 verses 11 to 19. जेजू दा खोटकारांक नितळ करता. आता जेजू जेरुसलेमाक वसोंक म्हणून सामारिया आनी गलिलिया प्रांताच्या गडी लागशिल्ल्यान समकतलो. तेका हळ्ळें तरिकतना 10 जण खोटकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस रावन व्हडल्या तळ्यान बोब मान ते म्हणाले, जेजू मेस्त्री आमची काकलूत कर. तांकां पळोवन जेजून म्हळें, वसा आनी तुमकां ह्या जाकांक दाखया. वेतां वेतां ते नितळ जाले. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो तें पळोवन व्हडल्या तळ्यान देवाक वर्णीत फाटीं आयलो आनी जेजूच्या पांयां मुळांसर पडोवन ताचो उपकार भोवडूंक लागलो. तो एक सामारियागार. जेजून ताका सवाल केलें, 10 जण नितळ जाल्ले न्ही, हेर 9 जण खंय आसात? ह्या परगाम ह्या शिवाय फाटीं येवन देवाक वर्णितलो हेर कोणूच ना जालो गाय? उपरांत जेजून ताका म्हळें, उठ आनी तुजी वाट दनसल, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. देवाचें उतर हें वाखणे तुका क्रिस्ता. उठ, तुजी वाट दनसल, तुज्या भावार्थान तुका गूण केलो. जेजू थंय मोगाच्या भावान आनी भयण्यान आमी पळयता जायतो लोक आनी आमी जायते फावटी सत जाणा जावच्या पयलें कोणेंगी सांगलें म्हणून थंय गेल्यार आमी बरीं जाता, हांगा गेल्यार आमी बरीं जाता, थंय केल्यार आमी बरीं जाता, हें केल्यार आमी बरीं जाता, हें हाण दवरल्यार बरें जाता, तें हाण दवरल्यार आमी बरीं जाता, त्या पुणशेताक गेल्यार ह्या पुणशेताक गेल्यार, ह्या त्या सेवाकाक मेळ्ळ्यार ह्या सेवाकाक मेळ्ळ्यार, आनी आपडल्यार आनी आपडल्यार, अशें जायत्यांचें आयकून आमी जायते कडेन गेल्ले आसा, जायत्यांक मेळिल्लें आसा आनी सांगिल्लें केल्लें आसा, पूण बरीं जावंक ना. कित्याक बरीं जावंक ना? जायत्यांनी हांगा तावन तें तेल वेल्लें आसा, उदक वेल्लें आसा आनी कितें दूंप वेल्लो आसा, बरीं जावना. आनी खंय तावन तुमी हाडिल्लें आसा. हांव इस्रायलाक रेती दिवंक गेल्ल्या वेळार कोणें सांगलें म्हाका, थंयसर मोरयोसेक गरबी सांबाळिल्लो तो जागो आसा, ग्रोट्टो आसा, आनी थंय त्या पत्राची पूड आसा, ती तूं पॅकेट करून दवरल्या आनी ती व्हरून दुदान घालून किरोवन पियेल्यार भुरगीं जायनातल्यान भुरगीं जातात. खंय तुज्या 6 जाणांनी तें पातयेवन तें हाडून भुरगीं नातलेल्यांक दिल्लें आसा, पूण तांकां बरीं जावंक ना. आनी तुमचे मदीं थोडीं आसात, कोणेंगी सांगलें म्हणून दिंबयेर पडोवन दोंपरांचेर चलोवन वेळांगांनी वचून ते सायबिणीक सायबिणीच्या मुर्तेक इमाजेक कालें कापडां गुठलोवन आयिल्लीं आसात. मागूल उपकार मेळटा म्हणून, तरी मेळोंक ना. कित्याक मेळना? आनी एखादें मेळ्ळ्यार कोण दिता? मेळिल्लीं कशीं फाटल्या पांयान पयस जातात. कित्याक म्हळ्यार भाव भयणीनो, आज तुमकां कळटलें सत. खंयचीच वस्त जावं दी, खंयचो जागो जावं दी, खंयचो सेवाक जावं दी, तुका ह्या म्हाका आमकां बरो करूंक शकना. कोण बरें करता? कशें बरें करता हें गरजेचें.
जुवांच्या वांजेलांत अवस्व 4 आणि वळ 21 कितें सांगता ऐका. जॉन चॅप्टर 4 वर्स 21. जेजून तिका म्हणले, जेजून सामारियाच्या स्त्रियेक म्हळें, मुझे उतार सत मान बाये. मुझे उतार सत मन बाये. ह्या दोंगराक जावन आणि जेजू कितें सांगता ताजे उतार, ह्या म्हणजे उतार सत मन बाये म्हणून तो वगो रावंक ना. पळयत पुस्तकान घेवन वास म्हणून ना. म्हणजे उतार सत मन बाये म्हणून ताणें कितें म्हळें, ह्या दोंगराक जावन दोंगराक जावं, जेरुसलेमाक जेरुसलेमाक जावं, वसन वचनासतना आराधन करसो वेळ येवचो वेची जालो. गरज पडची ना. जेजूचे उतार तूं स्विकार करताय जाल्यार जेरुसलेमाक वेची गरज पडना, दोंगराक वेची वसनाका दोंगर सोडून वेळ आपलो वेभाडून. वसनाका दोंगर सोडून वेळ आपलो विबाडून. आराधन कर, सतान तूं कर, आत्म्यान तूं कर, भक्तीन तूं कर. आराधन कर, सतान तूं कर, भक्तीन तूं कर, आत्म्यान तूं कर. आराधन कर बापा, आराधन कर ख्रिस्ताक, आराधन कर पवित्र आत्म्या, आराधन कर त्रिये. कालच्या दिसांगे दिंबेर पडून बाबा नित्यानंदान ताची साक्ष दिली वय मू. तो कसो बरो जालो, खंयच्या वखात कान घेवन बरो जाल्लो गी. कोणें ताका सांगलें थंय वच त्या डाक्टराक मेळ, तूं बरो जातलो म्हणून तो बरो जाल्लो गी. ताच्या साक्षेंत काल ताणें दिंबेर पडून सांगिल्लें कितें. ताणें उतार काण दिलें, तें उतार ताणें सत मानलें. तुवें सांगलाय सोम्या तें उतार हांव सत मानता आनी तो बरो जालो. तुजें उतार सांगता तें उतार हांव सत मानता, सत म्हणून मानता. देखून तूं जुवांच्या वंजेलांत वचून 8 वळ 31 आनी 32. हें गरजेचें. तुमी खंयी वसा, कितल्योय रित्यो करा, वस्त्यो रित्यो करा, वडावळच्यो रित्यो करा, म्हज्यो न्ही आसल्या सर सेवकांच्यो कितल्योय शिकोवणी आयकाया. पूण जर तर तुमी हें उतार आयकल्लें उतार सत म्हणून मानून घेना तर कांय जायना, कांय जायना. ऐका, आपणाक सत मानतेल्या आजू देवान आपणाक सत म्हणून मानून घेतल्या देवांक. जेजून. कोणाक सत म्हणून मानून घेतले, कोणाकी नाही, सेवकांक नाही, खंयच्या वखदाक, खंयच्या गुळयांक आनी खंयच्या दाक्तरांक, खंयच्या जाग्यांक, खंयच्या वस्तूंक नाही. जेजू म्हणटा म्हज्या उतरांक नाही, पयलीं तो म्हणलो आपणाक सत मानतल्या आनी ताका सत मानचें म्हळ्यार कितें. म्हज्या उतरांक ताच्या उतरांक सत मानचें. तुमी काल जावन चलशात ताका सत मानचें म्हळ्यार ताच्या उतरांक काल जावन चलचें. कोणी सांगून दी, फादर जेरी सांगून दी, बाव एंड्रू सांगून दी, बाव रिक्सन सांगून दी. ताणें सांगलें म्हणून हांव सत मानिना. जेजू हांव तुका सत मानता, देखून तुजे उतार हांव स्विकार करता आनी त्या उतराक हांव खाल जाता. सत मानचें, म्हज्या उतरांक तुमी खाल जातल्यात तुमी म्हजे खरे शीस आनी जातल्यात. खरेंच तुमी ताच्या उतरांक खाल जाता जाल्यार तुमी ताजे खरे शीस जातल्यात. तुमी 7 जाणां आनी ते जातल्यात. उतार आमी सत मानता देखून, त्या उतराक आमी खालतीन जाता देखून, खाल जाता देखून, ताजे शीस जाता देखून ते उतार तुमी 7 जाणां आमकां कितें जातल्यात. करता दाखयता, सत सत आमकां दाखोवन दिता. आनी सत तुमकां आनी सुटका तुमी सत दितले. तें स्विकार करतना तुमकां सुटका लाभता. सुटका दिवची कोणे, 7 वरी सुटका. वयर कितें बरला, सत तुमकां सुटका दितले. शीत तुमकां सुटका दितले, पेज तुमकां सुटका दितली, बिर्याणी तुमकां सुटका दितली. आदल्या सोनवार बिर्याणी दिल्ली न्ही. कोण तुका म्हाका आमकां सुटका दिता. देखून सांग, जेजू आयला जिवीज, जेजू आयला उजवाड, जेजू आयला आमकां सुटका दिव, जेजू आयला जिवीज जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां. आतां जेजू कितें जावन आसा, सत जावन आसा. जेजू कितें जावन आसा, उतार जावन आसा. जेजू कितें जावन आसा,
आत्मा जावन आसा जेजू कितें जावन आसा देव जावन आसा जेजू कितें जावन आसा उजवाड जावन आसा जेजू कितें जावन आसा हे साबार जालें आनी की भितर रिगोंक ना म्हजो जेजूस म्हजी सकत म्हजो जेजूस म्हजी जानवाय म्हजो जेजूस म्हजो उजवाड म्हजो जेजूस म्हजो मोग म्हजो जेजूस म्हजी शांती म्हजो जेजूस म्हजो आत्मा म्हजो जेजूस म्हजो जीव जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजें तळ जेजू तूं म्हजें जेजू तूं म्हजें सत जेजू तूं म्हजो मोग जेजू तूं म्हजो वैस जेजू तूं म्हजें दायज आयको ना आज भाव भयणीनो एका काळार आमी कितें म्हणटात मोडानंबिके पितीसपणां आज पितीसपणा वरवीं कांय जायना स्वता वरवीं सगळें जाता तुमी 7 जाणां जातल्यात सत तुमकां सुडका दिता आनी सत कितें जावन आसा देवाचे उतार देखून म्हज्या नव्या कंतारांत तुमी आयकूंक ना एक नवें कंतार केलां देवाच्या उतरांचेर बन्निरी केळिरी दिव्य वाक्यवा बन्निरी ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯ ವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯ ಜೀವವಾಕ್ಯ ದೇವವಾಕ್ಯವೇ ಸತ್ಯವಾಕ್ಯ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯ ದೇವವಾಕ್ಯವೇ ಜೀವವಾಕ್ಯ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಸತ್ಯವಾಕ್ಯ ನಿತ್ಯವಾಕ್ಯ ದೇವವಾಕ್ಯವೇ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ಜ್ಞಾನವಾಕ್ಯ ಮಾನವಾಕ್ಯ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಶಾಂತಿವಾಕ್ಯ ನೀತಿವಾಕ್ಯ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ಧೈರ್ಯವಾಕ್ಯ ಶೌರ್ಯವಾಕ್ಯ ಯೇಸು ವಾಕ್ಯವೇ ಶುದ್ಧವಾಕ್ಯ ಬುದ್ಧಿವಾಕ್ಯ ಯೇಸು ವಾಕ್ಯವೇ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ಜ್ಯೋತಿವಾಕ್ಯ ಪ್ರೀತಿವಾಕ್ಯ ಭವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಶಕ್ತಿವಾಕ್ಯ ಮುಕ್ತಿವಾಕ್ಯ ಭವ್ಯವಾಕ್ಯವೇ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ ಸ್ವರ್ಗವಾಕ್ಯ ಮಾರ್ಗವಾಕ್ಯ ಆತ್ಮವಾಕ್ಯವೇ ಸೌಖ್ಯವಾಕ್ಯ ಭಕ್ತಿವಾಕ್ಯ ಆತ್ಮವಾಕ್ಯವೇ ಬನ್ನಿರಿ ಕೇಳಿರಿ ದಿವ್ಯವಾಕ್ಯವ ಬನ್ನಿರಿ ಹೊಂದಿರಿ ನಿತ್ಯ ಜೀವವ जन्माच्या बुकांत वचवर 16 वळ 12 कितें सांगता ऐका जन्माच्या बुकांत वचवर 16 आनी वळ 12 बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12 कित्याक कसलो सालो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली खंयचो सालो पालो तांकां बरें करूंक सकोंक ना सगळें बरें करता कोण पोरच्या पोरू आमचो भाव जॉन तुमी जाणात आमकां केदाळ्यांगा नाल्ल काडूंक येतलो थंय म्हाका फोन केलो हांव हांगा एडमीट आसा फादर आनी म्हाका स्लीप डिस्क जाला डॉक्टरान सांगलां सर्जरी करीचेस म्हणून नाजाल्यार इंजेक्शनां खानगेचेस म्हणून तर म्हाका उडास आयलो हाज्या पयलीं हांगा रितीर येतले थोडे भाव आसात तांच्या भाव फ्रांसीसान ताज्या आवयक तशेंच आमचो भाव विजय आसा ताणें थोड्यांक धाडले आसा आमचो भाव जिल्सांनी गेल्लो आसा भाव स्टॅनीक गेल्लो आसा थंय खंय भाज्याल म्हणल्या कडेन एकलो देवान एक कितें आशिर्वाद केल्लो एक धाकटेर आसा तो खाली वखदां न्ही पयलें थंयसर तुका न्ही दोन ते म्हळ्यार खंय पळय हें करता हाडां सेट करचें आनी आसा पूण ताजे विशयी ते सरतना भाव विजय म्हण ना आतां ह्या दुसऱ्या डॉक्टरांनी मेळोन खंय आलोपॅथीक डॉक्टर्स आसात पळय ह्यो सक्कड्यो असले पळय ऑर्थोपेडिक्स डॉक्टर पळय आनी सोमां केल्यार आनी कितें आलो पालो न्ही आनी कितें ताज्याच ताका मेळिल्ल्या देण्या मुखांत कितें गी दामून गी कितें गुंडोवन गी आनी कितें गी ट्विस्ट करून गी आनी कितें ओडून गी हें सोडून गी वय की न्ही
केल्यार आतां आमचे बिझनेसान जाता म्हणून सगळ्यांनी मेळोन ताका तें ताजें कितें म्हणटात क्लिनीक बंद करिलां. पळय न्ही भाव भयणी, एकलो चिंता आमी बरें करचें. ॲलोपॅथीक डॉक्टर्स कितें चिंतात? आमी बरें करचें. आयुर्वेदीक डॉक्टर्स कितें म्हणटात? आमी बरें करचें. आनी थोडे मदें आसात कोण ते होमिओपॅथीक, ते म्हणटात आमी बरें करचें. आनी थोडे युनानी म्हणले आसात त्यांनी म्हणचें. पूण हांगा कितें म्हणटा देवाचें उतर? कित्याक कित्याक? कसलो सालो पालो कसलोच आलो या पालो जावं वा लेप आह. तांकां बरी या करूंक कसलोच सोकोंक ना. लेप जावं तांकां बोरींग करूंक सोकोंक ना. बगार बगार सगळें बरें करता सगळें बरें करता. त्या तुज्या शब्दान तुज्या सर्वेस्परा शब्दान. तांकां बरी केली. तुज्या शब्दा वरवीं आमी बरीं जाता. देखून भावा भयणीन आनी कोणी आसता न्ही उतार आयकल्या उपरांत हे उतार तुमी स्विकार करता जाल्यार देवाचें उतार वाचूनच रावा, वाचूनच रावा, वाचूनच रावा. पळया वैज्ञानीक पळया आनी वाचलें वता सत माना. कित्याक म्हळ्यार किर्तन 107:20 सांगता. कितें सांगा ऐका. Psalm 107:20. Psalm 107:20. आपले उतार धाडून आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. ताणें तांकां बरीं केली. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरीं केली. ह्या लुकास एवांजेला 7:7 तो शताधिपती जेजूलाक कितें म्हणटा? आमी हर एका वेळार पवित्र प्रसाद सेवच्या पयलें म्हणटा ही जेजू देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शेळेच्या जेवणाक आयलेली आमी सुभागी म्हणटा. ना सोमिया तुवें बी म्हजे भितर येवंक हांव फावो न्हय, पूण म्हाका आलो दी, म्हाका पालो दी, म्हाका गुळयो दी, म्हाका इंजेक्शन दी, म्हाका कितें सगळें मेडिकल शॉपूत हाड दी आनी हांव बरो जातलो. न्ही कितें बरयलां? देखूनच हांवें स्वता तुजे सरशी येवंक योग्य न्हय म्हूण म्हाका बगले पूण पूण उतार मात्र तुवें सांगल्यार उतार दी म्हाका, म्हजो साकर बरो जातलो. उतार दी म्हाका आनी हांव बरो जातलो. मानसीक पिड्यान जायतीं वळवळटात. उतार दी तांकां आनी तीं बरीं जातलीं. न्ही कावन्सिलींग भेंपिरांत खावचें न्ही काण घेवन एकदम कितें म्हणटात धरणीक शेवटायला उतार दी तांकां दे दिवचें उतार. तीं बरीं जातलीं. कितें म्हणालो तो? फावो न्ही. देखूनच हांवें स्वता तुजे सरशी येवंक योग्य न्हय म्हूण म्हाका बगले पूण एक उतार मात्र तुवें सांगल्यार एक उतार मात्र सांगल्यार पुरो म्हजो साकर बरो जातलो. म्हजो साकर बरो जातलो तुज्या उतरा वरवीं. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय, आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र. उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेसू, आत्म्यान तुज्या जिवे दिलाय जेसू, जिवे दिलाय उधारपणा तुवें जिवे दिलाय, जिवे दिलाय जेजू जिवे आय उदार. जायती आमी कितें करता देवाचें उतार आयकून आनी मिसइंटरप्रिटेशन करता. आतां दाखल्याक गणशास्त्रा 21:8 आनी 8 and 9 बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 21 8 and 9 गणशास्त्रा 21:8 आणि 9 थंय सरस्पर देव कितें म्हणटा ते विकाळ सोरप इस्रायलितांक ते अरण्यांत आसतना चाबुल्ल्या वेळार सरस्पर देव मैजे कितें म्हणटा ऐका. आनी सर्वेस्परान मैजेक म्हळें, सर्वेस्परान मैजेक म्हळें एक पितूळसो सोरोप कर. म्हळें हें विसराता आमी सांगलें विसराता पितुळ्याचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबार. खांबो आमी उडास दवरता, सोरोप आमी उडास दवरता आनी सोरोप सापलेले व्यक्तीन ताचेर दिश्ट घाल्यार ती वाचतली. आतां पळय न्ही कोणाचेर दिश्ट घाल्यार वाचतली. आमची दिश्ट आसा त्या पितुळ्याच्या सरपार देखून आज जायते जाण सबार जाण पळय माट मंत्रां करचे वतना तुका खंयची प्रॉब्लेम आसा जाल्यार ते कळ म्हणटात रुपयाचे गी आनी खंयचे गी लोंकडाचे गी आनी पितुळ्याचे गी काले कर दितात. हाताक बांदा, पांयाक बांदा, या पेंकटाक बांदा म्हणून. हांगा मैजे कोणें सांगिल्लें? नवी वळ कितें सांगता मैजेन देखून मैजेन एक पितूळसो सोरोप केलो. न्ही सांगिल्लें कोणें करूंक? कोणाचें उतार पाडलें ताणें?
देखून देवान सांगलें देखून मैजेन केलो देवाच्या उतरा प्रमाणे केलो देवान सांगूंक ना जाल्यार ताणेंच केलो जाल्यार तूं कांय करूं शकतो ना देखून देवान प्रवादी आमकां कितें सांगलां तें करताय जाल्यार त्या उतरा प्रमाणे जातलें आतां मरये की गब्रियल बोड्यान कितें हाडलें बरी खबर हाडली कितें म्हणून हाडली लुका समाचार अवस्वर 1:20-7 20-8 पर्यंत 6व्या महिन्यात देवान गाब्रिएल दुताक गालिलियाच्या नजरेत नावाच्या एक शहरांतले एक आंकवारीसरशी पाठयलो एका दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नावाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले त्या आंकवारीचे नाव मोरी देवदूत भितर येवन कितें म्हणटा तिचे लागीं म्हणालो नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुझे सांगता आसा ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावीत म्हूण आपणा इतल्याक चिंतूंक पडली उपरांत मुखार तवळ देवदूतान तिका म्हणलें भिये नाका मरये देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या पळय तूं गर्भेस जावन एक पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय ताज्या उपरांत अशें सांगिल्ल्या उपरांत 37 मरी हें सकट देवाचे उतार तिका गब्रियल बोडया मुखांत आयिल्ल्या वेळार मरी कितें म्हणटा तेदवा मोरयेन म्हणलें 38 पळय हांव सर्वेस्पराची साखन तुज्या उतरा प्रमाणे जावं तितलेंच तिणें उतार स्विकार केलें आनी उतरा प्रमाणे तिजें तें घडलें वय मू वय की न्ही उतार स्विकार करूंक नासलें जाल्यार ना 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 हांव तुजें उतार स्विकार करिना म्हणलें जाल्यार देखून उतार तुका म्हाका आमकां मेळटा तें उतार स्विकार करचें गरजेचें मैजेन देवाचें उतार स्विकार केलें आनी त्या उतरा प्रमाणे ताणें पितुळेचो सोरोप उबारलो वय मू मैजेन देवाचें उतार स्विकार केल्ल्या वरवीं तशें आनी न्ही पितुळेच्या सरपान तांकां गूण केल्लें बरें केल्लें न्ही देखून हांव सोड्यांनी कितें केलां हो मैजेच्या काळार पितुळेचो सोरोप उबारलो देखून आमच्या घरांत एक पितुळेचो सोरोप उबारलो आमच्या घरा भोंवतणी सोरोप येनात म्हणून देवाचें उतार कितें सांगता तें करा आतां किर्तन 90 तें बरयलां म्हणून तुमचे पांय फातरां आदाळनाशे आपल्या दुतांक तो धाडटलो आनी तुमचे पांय फातरां आदाळनाशे तें तुमकां तूं सोदताय न्ही खंय आसा तूं धाडलां गी दिसनात पळयताना दिसनात वय मू पळोवची गरज आसा उतार पातयेवची उता तुजे हांव आयकता उता तुजे हांव सतमान उता तुजे हांव आयकता उता तुजे आतां परतून जुवांच्या वांजेलान सावत 3:13 जशें पितुळेचो सोरोपाक उबारलो तशें मनशा पुता उंच उबारतले म्हणून वय मू आयकात बरयलां जशें मैजेन अरण्यान सरपाक उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय आतां हें बरयलां म्हणटा सकट तांच्या घरांनी मनशा पुताक कशें उंच उबारतात क्रुसिफिक्स दवरतात गी काले म्हणटात कुरीस दवरतात गी या इमास दवरतात गी वय मू आनी तांची दिश्ट कुर्साचेर तांची दिश्ट इमाजेचेर या तांची दिश्ट जावं पुरो त्या कुर्सायल्या जेजूचेर पूण हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार जशें मैजेन अरण्यान सरपाक उबारलो तशें मनशा पुताक उंच उबारूंक जाय तवळ ताका सत मानतेल्या हर एकल्याक त्या कुर्साक सत मानतेल्या हर एकल्याक त्या इमाजेक सत मानतेल्या हर एकल्याक त्या रुपण्याक सत मानतेल्या हर एकल्याक गे कितें म्हणटा उतार ताका कोणाक जेजूक उंच उबारलेल्या जेजूक जिवन जाल्ल्या जेजूक महिमेवन जाल्ल्या जेजूक जैतेवन जाल्ल्या जेजूक सर्गा सोडून गेल्या जेजूक सत मानताय तर हर एकल्याक सासनीक जिवीत लाभतले देखून वी हॅव टू गो बियॉन्ड म्हणटा आमी बियॉन्ड द ऑब्जेक्ट बियॉन्ड द सिंबल बियॉन्ड द स्टॅच्यू बियॉन्ड द इमेज बियॉन्ड द सबार जण तांतून रावता थंय रावल्या वय आसाय न्ही ती तुजो म्हजो आमचो भावार्थ त्या उतरांचे ताका सत मानतात देखून आमी म्हणटा जो कोण सत मानता सासांव जिवी जोडटा जो कोण बापाक आनी पोताक सत मानता सासांव जिवीत देखून आज भावार्थ जेजूचेर भाव भयणीनो न्ही खंयच्याय वस्तूंचेर हाजे पयलीं कितले पुटे आमी आयकलां सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें Acts chapter 16 verse 31 अपोस्तलाची कृत्यां अवस्वर 16 आनी 31 ताणी म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बाचाव जातलो आतां तांकां सांगतना म्हणजे न्ही तांकां सांगतना थंय तांकां काले गुर्त दिलो गी
जागो दिलो गी वस्त दिली गी सांगा किती सांगले उतार दिले आम्ही परगट करचो जेजूक तूं सत्मान रगत वरयल्या जेजूक तूं सत्मान कुर्सार उमकाळोन रगत व्हरून तुजी म्हजी आमची पदकां बक्षिले जेजूक तूं सत्मान तूं बरो जातलो तुजें घराणेय बाचाव जातले. आज आमी जेजूक हिंगी कोणशाक दवरला आनी ताच्या उगडासाचें कितें आसा तें मात्र आमी सत मानता. हिंग उरलें आसा म्हज्या उगडासा करा तितलेंच भाव भयणीनो जेजून सांगलां. आतां कितें आसा मिसाचें बलिदान थोड्यांच कदम फातीन काली मिसाच्या बलिदानाचेर ना मिसाच्या बलिदानाच्या फाटल्यान वचप बियोंड म्हणटा आमी बियोंड म्हळ्यार तो खाली तुका म्हाका आमकां कितें हाडटा जेजूच्या त्याग आसो बलिदान आसो सॅक्रिफायस आसो उगडास हाडटा तितलेंच. म्हजो तुजो आमचो भावार्थ आसा जे त्या जेजूचेर खऱ्या आनी देवाचेर जिवन जाल्ल्या जैतेवन जाल्ल्या महिमेवन जाल्ल्या सर्ग राजा सिंहासनाचेर बसून आशिल्ल्या राजवट चलयतल्या आनी पळया तेदर तुका वयकी न्ही पळया तोच राखता की ना सांबाळटा की ना पळया. हांगा साबार जाण कितें जातात काली हांगा येवन काली आयकतात बसतात उठतात आनी येतात. तुजो म्हजो आमचो भावट उतरांचेर हाजे पटी जायते पटी आमी केला रोमाकारां पडल्या पत्रां 10 आनी 17 संदेश तुमकां हांगा मेळटा पूण संदेश कोणाय विशयान न्ही जेजू विशयांत जेजू विशयान संदेश आयकल्या उपरांत तुमचो भावार्थ चडाजे वाडाजे त्या भावार्था विशयांत आदल्या हप्त्यांत हांवें शिकोवन दिल्या. भावार्थ काली जानवाय न्ही भावार्थ कार्या रुपार क्रिया रुपार ऐका तर संदेश आयकले निमती संदेश आयकल्ल्या निमती बाबा उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश आयकोंक मेळटा. आतां इतलें आमी आयकलां आनी की आमकां खंय चुकोवन म्हण येता गी जेजू शिवाय आनी कोणी येता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक आनी कितें वस्त येता गी आनी कितें जागो येता गी आनी कोणी दिल्लें कितें येता गी तुज्या येवंक नजो. म्हजो जेजू म्हजे समय आसा तो सांबाळटा. आतां कोणाकी सल्ला दितना तूं जेजू समय जेजू तुज्या समय आसल्यार चक्कट तो सांबाळटा. काली राती म्हाका भयणीन दिप्तीन मॅसेज घाल्या वॉयस मॅसेज घाल्या आज ताका सकाळीं बाबा प्रेमाक थंय आस्पत्रेक व्हेलां जायत्या डॉक्टरांक दाखोवंक आनी तांची सल्ला घेवन आतां इतल्या म्हयन्या उपरांत सुमार 9 म्हयने जातात आतां परत तपासणी कर कितें ते गेल्ले पायप काडी येत गी म्हणून आनी निमाणें त्या वॉयस मॅसेजीन सांगलें हांवें सक्कट जेजूचेर सोडलां फादर व्हरूंक आसा ते कोण व्हरता पूण ताका हांवें जेजूच्या हातान घालां सक्कट जेजू सांबाळटा. पळया न्ही भावार्थ हांवें सांगलें त्या जेजूक आमी उलो मारनासा फाटल्या 9 म्हयने आतां न्हू सोमार मंगळार बुधवार ब्रेस्तार मादे शुक्राचे शेनवाराचे अँड गॉड वील डू मायटी डीड्स इन प्रेम्स लायफ म्हणून हांवें ताका मॅसेज घाल्या. कित्याक आमी खंयच्या वस्तूंचेर दाक्तरांचेर वखदांचेर ह्या ताची सेवा करतल्या सेवकांचेर आमी भावार्थ दवरूं ना. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरूं वाचती वळ ताणी म्हणलें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर कोणाचेर न्ही सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बाचाव जातलो तूं बाचाव जातलो तुजें घराणेय बाचाव जातले. देखून आज हांवें कित्याक तुमकां पयलेंच तुज्या म्हज्या आमच्या गमनाक हांवें देवाचें उतर हाडलें गी नाजाल्यार आमी पळय आयच्या पयल्या वचपांत नामान म्हणलें एकलो आसा कोडखार ताजे विशयान आमी आयकुया रायांचें दुसरें पुस्तक वचप 5 वळी एकतावन आयका नाजाल्यार वो नामान कोण नमस्कार करूंक गेल्लो गे म्हणून चिंते नाकात. आरामाच्या रायाच्या सेनापती नामानाक तो सेनापती आरामाच्या रायाचो सेनापती नामान तासो धनी मानान आनी गौरवान लेखतलो. ताज्या विश्वासपणा खातीर तो राय म्हळ्यार ताजो धनी ताका मानान लेखतलो आनी कित्याक ताचे उद्देशी सर्वेस्परान लोकांक जैत दिल्लें. सेनाधिपती देखून देवबिरांतीसो देखून विश्वासी देखून आनी कितें म्हणटात रायाक सदांच खालतो जाल्लो देखून देवान ताचे मारिपात जैत दिल्लें. तो एक वीर मनीस पूण तो कोडाचे पिडे वरवीं कश्टतलो. म्हळ्यार न्ही सेनाधिपती जाल्यार कितें धीर मनीस जाल्यार कितें वीर मनीस जाल्यार कितें व्हडले भावान सांगलें न्ही गी हांव वीर म्हणून हांव धीर म्हणून हांव शूर म्हणून थोडे फावटी आमकां ऑप्शन इल्लो अहंकार येताना आळे ना म्हणा कितें हाडलें पूण तो कोडाची पिडे वरवीं कश्टतलो. न्ही तुमचो OTP कोड कोड म्हळ्यार समजता मू लेप्रसी
हांव सांगता भाव भयणीनो सांग पावल आनी म्हळें न्ही एक कांटो म्हाका कितें करतलो दोसतालो म्हणून सोम्याच्या सेवेंत असल्या हर एकल्याक एक ना एक कांटो दोसता आनी दोसिजेत नाजाल्यार आमचो अहंकार चडटा हें तुमच्या गमनाक आयलां आंगी नांगी येवना खंयचो ना खंयचो एक तरी खांटो तुजो म्हजो आमचो अहंकार दिरोंक आसतात देव दितात आनी हांगा ह्या विराक वीर म्हणल्यार नामानाक ताजें तें गुणेपण आसलें कितें तें तो कोडाचे पिडे वरवीं कश्ट केलो कोडाच्या पिड्यान तो कश्ट जालो आरामगारांनी एक पोवटी इस्रायलाचे दाट घालून तेंचे एक ल्हान चलयेक धरून हाडिल्ली ती नामानाचे बायलेची साकण जाली ह्या नामानाच्या बायलेची साकर कोण इस्रायल परजे मदली एकली इस्रायलाच्या तांणी दाट गेल्ल्या वेळार एका चलयेक तांणी किडनॅप करून उठोवन काल मुकोल हाडिल्लें नामानाच्या बायलेची साकरी करूंक आनी ती चली नामानाच्या बायलेक सांगता कितें सांगता तिणें आपले धनीक म्हळें म्हळें. म्हजो धनी समारियाच्या प्रवाद्याक मेळोंक गेल्लो जाल्यार तो ताचे कोट बरें करतो आसलो पळया न्ही ही चली पळया खंय आसा ती आरामगाराच्या रायाच्या सेनाधिपती नामानाच्या घरा आसा पूण इस्रायला तावन हाडलां जाल्यार तुजो भावार्थ कोणाचेर त्या धनीक ती कितें सांगता म्हजो धनी समारियाच्या प्रवाद्याक मेळोंक गेल्लो तो जाल्यार एक प्रवादी आसा तो ताचे कोट बरें करतो आसलो समाधीन एक प्रवादी आसा आतां प्रवादी म्हणटाना देवा स्वताळो वयमू हें एक उडास दवरा एक सेवाक जावन दी देवान विसरलो धाडलो दूत जावन दी एक प्रवादी जावन दी या आपोस्तल जावन दी देवाचो ताळो ताळो आपल्या सेवकांचो संदेश देवाचो सर्गींत तावन धाडलो ताणे संदेश मोगाचो ताळो आपल्या सेवकाचो संदेश देवाचो सर्गींत तावन धाडलो ताणे आनी त्या कोणा प्रवाद्याक मेळिल्लो तर कितें जातें बरें करतो आसलो नामान बरो जातो आसलो तो प्रवाद्याक बरें करतो आसलो पळय ही चली सांगतना तो प्रवादी हाका बरो करतो आसलो वयमू हें उडास दवरा चली सांगतना प्रवादी बरो करतो आसलो पूण असली नीज प्रवादी तो बरो करता की कोण बरो करता मागीर आयका नामानान वचून आपल्या धन्याक सांगलें इस्रायलांतली चली अशी आनी अशें म्हणटा आरामाच्या रायान जाप दिली तर वच हांव इस्रायलाच्या रायाक एक पत्र बरोवन दितां नामान भायर सरलो ताणें आपणा सवें 10 रुपयाची तालेंतां पळय कशें राय ओपता कित्याक म्हळ्यार ताच्या सेनापतीक तो कितलो खालतो आसलो विश्वासी आसलो ता देखून राय कशी व्हरता म्हज्या सेनाधिपतीक आयिल्लो कोड ताजे पयस वसाचें म्हणून देखून राय इस्रायलाचो राय न्ही आरामाचो राय आनी बद्द दुस्मान जाल्यार ह्या नामाना खातीर एक पत्र बरयता इस्रायलच्या रायाक ताणें इस्रायलाच्या रायाक आपणें हाडलेलें पत्र दिलें तातूंत अशें बरयलें आसलें ह्या पत्रा सवें हांव म्हज्या सेवका नामानाक तुवें ताका ताच्या कोडांतलो बरो करचे खातीर तुजेशी धाडटा राय धाडटा राया सरशी तुवें ताका बरो करचे खातीर ह्या ताच्या बायलेच्या साकरनी सांगलां प्रवादी बरो करता म्हणून आनी हांगा राय बरयता कोणाक अनेका रायाक तुवें ताका बरो करीत पळया कशें सत पुरो कितें म्हणटात डायल्युटेड म्हळ्यार वॉटर डावन म्हणटा आमी इंग्लिशांत देखून तो थोडे सांगले म्हणून रायाकत आनी रायाकत राया सरशीन धाडलो आनी राया सरशीन धाडटाना इस्रायलचो राय कितलो उसांबळ जाता पळय आयका इस्रायलाच्या रायान हें पत्र वाचून आपली मुस्तायकी भिंजली पळय न्ही पत्र वाचताना ताका राग येता मुस्तायकी भिंजली आनी म्हळें मरण वा जिवीत दिवंक हांव कितें देव वे कितलो खालतो जाता पळय ह्या आरामाच्या रायाच्या सेनाधिपतीक ताका भलायकी जोडून हांव कितें देव गे कोट लागलेल्या मनशाक बरो करचे खातीर तो ताका म्हजेशी धाडटा तो कशें म्हजे कडेन झगडें करूंक सोदता राय कितें चिंता कोड नासलेल्या कोड आसा म्हणून तो म्हजे सरशीन धाडटा म्हजे कडेन झगडें करूंक लढाय करूंक झूज करूंक मनीस पटवून पडला भाव भयण आजी मनीस पटवून पडला कोणा कोणाचें आयकून अशेंच जाता साखरनीन रायाक सांगलें रायान नामाना खातीर आनी एका रायाक कितें कागद बरयलें आनी तो राय उसांबळ जालो
आनी उसांबळ जाताना त्या रायाक कितें खबर येता का इस्रायलाच्या रायान आपली मुस्तायकी पिंजली म्हूण एलिशान आयकलें तेन्ना रायान मुस्तायकी पिंजली म्हणटाना देवाच्या सेवकाक प्रवाद्याक एलिशा खबर मेळटा आनी एलिशा कितें सांगता तुवें न्ही हांवें न्ही एलिशा कितें सांगता आयका ताणे राया कशें सांगून अशें सांगून धाडलें तुवें तुजी मुस्तायकी कित्याक पिंजली तो म्हजेशी येवं आनी इस्रायलांत एक प्रवादी आसा म्हूण ताका समजतलें तुजे सशी आयल्यार म्हजे सशी हाड म्हजे सशी हाडल्या आयल्याक हांव कोणा सशी व्हरता हें गरजेचें सभारपटी सेवा कितें जाता म्हजे सशी हाडलो न्ही म्हणून भाव भयणीनो सोम्याच्या सेवकान कितले घालता जाय तुजे सशी कोणाक हाडला जाल्यार तुवें तांकां कोणा सशी हाडिची आतां तुमकां इतल्या जाणांक आमी कोणा सशी हाडूंक पळयता कोणाच्या हातान दवरूंक पळयता कोणाचें आयकूंक सांगता हांव आनी हो कितें म्हणटा एलिशा हांव भाई इस्रायलांत एक प्रवादी आसा म्हणून हांव ताका समजतलें नामान आपल्या गोड्या आनी रथां सवय आयलो आनी एलिशाच्या घराच्या दारा मुखार रावलो एलिशान ताका सांगून धाडलें वस आनी जॉर्दानांत 7 पावटी ना एलिशान बरें केलें गी एलिशान ताका बरें केलें हांव ताका बरो करता म्हणालो पूण बरें केलें काल ताणें सत मानलें देवाच्या नांवान ताणें फरमायलें वस आनी जॉर्दानांत 7 पावटी ना जॉर्दान न्ही तर 7 पावटी ना म्हणालो आनी तूं नितळ जातलो तितलें सांगलें ताणें कोणें सांगलें जाल्यार तो नितळ जातो ना हें सरस्वतीच्या प्रवाद्यान सेवकान सांगलें देखून प्रवाद्याचे उताराचे पयल्यान तुमी आदल्या हप्त्यान आयकला तुमकां आयकता तो म्हाका आयकता तो म्हाका धाडलेल्या आयकोण प्रवाद्याचे उतार कोण तिरस्कार करता तो म्हजे उतार तिरस्कार करता म्हजे उतार तिरस्कार कोण करता म्हाका धाडलेल्याचे उतार तो खरोच तूं विश्वासी वयतर सरस्प्रा देवाक खरेंच तूं ताजो ताळो म्हूण ताजो संदेश म्हूण तुवें तुका संपूर्ण तरान ताका समर्पीत जालाय तर उतार तुजें न्ही उतार ताजें ओडल ताणें आपले उतार धाडून तांकां आतां वो वस 7 पावटी पळया जॉर्दानांत बूड म्हणटाना नामान कितें म्हणटा पूण नामानाक राग आयलो आनी तो थंय सो गेलो म्हणून तो म्हाका मेळोवंक भायर सरतलो हांगा उबो रावून सर्वेस्प्र आपल्या देवाचें नांव उलो मारतलो पिडा लागलेले सुवातेर आपलो हात भोंवडायतलो आनी अशें कोट बरें करतलो म्हूण हांवें चिंतलें पळया नामानाक आतां वर्थ कोणाचेर बरोसो विश्वास कोणाचेर तूं कितें म्हणटा तो हाजे सशी गेल्ल्या तक्षण जादूमंतर तो करतलो कितें करतलो वास्ती वळ पडटा म्हाका मेळोवंक भायर सरतलो तो म्हाका मेळोवंक धांवन येतलो तो येतलो म्हाका स्वागत करूंक हांगा उबो रावून सर्वेस्प्र आपल्या देवाचें नांव उलो मारतलो देवाक तो उलो मारतलो पिडा लागलेले सुवातेर आपलो हात भोंवडायतलो आनी अशें कोड बरें करतलो म्हूण हांवें चिंतलें म्हाका आपडटलो आनी गुण करतलो म्हूण चिंतलें आज सबार जाणां उतार नाका भाव भयणीनो संदेश नाका सेवकांनी आपडीजे प्रवाद्यांनी आपडीजे देखून हांगासर तुमकां पळय आमी कशें ह्या सर्वांतान तुमकां आमी पयस केला आनी तुमचो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास केवल देवाच्या उतरांचेर मागीर तो म्हणटा कित्याक आमच्या गांवांत न्हंयो नातल्यो आयका दामास्काच्यो न्हंयो आबाना आनी फारफार इस्रायलाच्या सगळ्या उदकां प्रास चड बऱ्यो न्हंय बऱ्यो नितळ उदकाच्यो न्हंयो दामास्कांत आसात तातूंत हांव हांवें नितळ जावं ते न्हय जावं ना कित्याक अशें रागान बरोवन तो भायर सरलो देखून तुका न्हंयो बऱ्यो करनात खंयच्यानी तूं बुडल्यार बरो जायना आतां जॉर्दानान तो बुडलो म्हणून तो बरो जावना उरले वचून परत कोडला गेले वचून बुडोवन वयर येवन जाता नितळ जाता ते जायनात कित्याक जायनात आपले उतार धाडून ताणें तांकां वडोलचे हिंग मुतीन कसया कीर्तन 107:20 कीर्तन 107:20 आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली ना माना की ह्या एलिशा मुखांतर आपले उतार धाडून ताणें बरें केलें देखून हें उतार गरजेचें भाव भयणीनो संदेश गरजेचो देखून हांवें तुमकां धाकले खाण दिले तुज्या उतरां प्रमाणे म्हजें तें जावं जालें एक उतार तूं उसार आनी म्हजो साकोर उतरांत आसा कित्याक उतार कोण जेजू उतार कोण
खुद्द बाप शब्द वेळा काळा पहिले शब्द आसलो शब्द दे देवा सवय आसलो आनी तो शब्द उतरांत आसा देवाची सगळी सकत देवचे उतार आसत तुजे वोकात वैगिनी वय तुम्ही या फळा वैगिनी भावार्थान ते उतार तुम्ही कितें म्हणटात परत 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 वाचून स्वीकार करा सत म्हणून मानून घेया आता मी वाचता मागीर फाटी येता थंयसर गालात घरां पयल्या पत्रां वचर 6 आनी 17 सांत पावल म्हणटा नेंगी कितें म्हणटा ऐका या ह्या फुडा कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचे कोणेच म्हाका उपाद्र दिवचेच न्ही कित्याक कित्याक? म्हजे कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव वावयता पळया नेंगी ताची ती सेवा करूंक ताका धैर्य खंयचें बोळ खंयचें ह्या फुडा कोणेच म्हाका उपाद्र दिवचे न्हय वय कित्याक म्हजे सुद्द बॉडी गार्ड आसात आमच्या थोड्या सेवाकां सांगत आसात थोड्या बाबा AK-47 आनी कितें कान घेवन हांगा ताचें संरक्षण कितें ताचे भोंवतणी कसली वय आसा कित्याक म्हजे कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव वावयता उतार पळया न्ही सत ताच्या गाया वरवीं हांव बरो जाला आमी वचता न्ही Isaiah 53 आनी वळ 4 तन मुखार ऐका Isaiah 53 खरेंच खरेंच. आमचे कश्ट ताणें भोगले तुका कष्ट आयल्या वेळार ये उतार उडास कर कष्टात येयल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो विशे कित्याक हे उतार कोणें दिला कितें बरयलां तें वास खरेंच. आमचे कश्ट ताणें भोगले आमचे कष्ट ताणें भोगले आमच्या दुखीचो भार ताणें आमच्या घेतलो दुखीचो भार ताणें घेतलो क्यास्त बघून आसलोलो देवान मात दिवन सतयलोलो म्हूण आमी ताचे विशीं चिंतल्या पूण आमच्या अपराधाक लागून ताका वितलो हे देवाचे उतर वाचताना आमी कितले हळू जायचे तुज्या म्हणजे आमच्या पातकां खातीर अपराधां खातीर ताका चिडलो आमच्या पातकांक लागून तो चिरडलो आमच्या पातकां खातीर तो चिडलो ताचेर पडलेले क्यास्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आमचेर आसली ख्यास्त शिराब मालदी जावन ताणें घेतली आनी आमकां शांती शांती मेळ्ळी दिली ताच्या गाया त्या वरवीं गाया वरवीं आमी बरी जाल्या उतार उतार सबार जाण आमी इतलो काळतान इतलो वर्सां जावन देवाचे उतार आयकता पूण देवाचे उतार आमी स्विकार करूं ना देखून आमी चिंता आसा आनी कितले सांगलां तूं सतमान बाये आनी कितें देखतले महिमा देखतली कितें सतमान तिचे समार्याच्या स्त्रियेक जेजून कितें म्हणलें म्हजें उतार सतमान बाये तूं भाव भयण हर एक उतार तुमी सतमान मानून घेया कोणी तो दिवन दित कोणी दिना जाल्यार तुमी वाचतात न्ही आयकतात न्ही तुमकां मेळटा न्ही त्याच घडी येता न्ही ताणें आपले उतार धाडून तांकां बोरींग केलें आज हांव सुटसुटीत धैर्यादीक जाल्यार ताच्या उतरा वरवीं देखून आमी म्हणटा सौम्या तुजें उतार जिवीत जिविता वाट म्हजी उजवाडे धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळटा जिवीत म्हजें देखून हांगा इनामान इतल्यो न्हंयो आसात आमच्या गांवांत बऱ्यांतल्यो बऱ्यो आसात नितळ आसात हांवें कितें वचून जॉर्दानांत बुडाचे 7 फावटी म्हणून पुरपुरतना ताका कितें म्हणटा ताजो सेवाक ऐका पूण ताचे सेवक ताचेशी आयले आनी तांणी ताचे कडेन उलोवन म्हळें बापा बापा प्रवाद्यान तुका हाचे प्रास चड कश्टाचे कांय करूंक सांगलेले जाल्यार आज थोडे पुटी इतलेंच आमी देवाचे उतर दितना हांव चिंतलो हात दवरतालो आनीक चिंतल्या बरीत नामानान चिंतल्या बरीत हात दवर म्हजेर 1 घंटो मागणें करतालो आनी म्हाका बरें करून धाडटालो म्हणून थोड्यांक हांगां देवाचे उतर दितना हें काल्याक म्हाका आनी एका सेवाकाक सोदून येतात तुका उतर दिलें तर तें स्विकार कर म्हज्या जिवितांत हांव जायते पटेन उडा आसा काडटा कोणी म्हजे अशें आयिल्ल्या वेळार अशेंच न्ही हाचे पयलीं जायत्यो जापां जाल्या विजमितां जाल्यात म्हाका आतां उडास आसा घरांत हांव गेला फादर येवना फादर आजीक 3 दीस जाले आमी पेपरार घाला फादर खाण्या कितें म्हणून पेपरार घाला पुलिसांक हें केलां येवना म्हणून कांय ना सांजे भितर येतलो म्हूण सांगलें तितलेंच चिंतूंक घेना कांय ना सांजे भितर तो येतलो तूं घरा वच म्हळें
जेजुईतलो विश्वासी गे भाव भयणीनो दुसऱ्या दिसा सकाळी येयल्या सोदून म्हाका ट्रिनिटी घरा सकाळी 6 वरार घरा पावल्यात बहीण. हांवें चिंतलें आतां आयल्या म्हणून मारूं म्हाका. हांवें सांगून सोडलां आनी म्हणटा फादर तुमी सांगल्या प्रमाणे काल सांजेर येवन पावलो फादर. हांवें हाडूंक ना, हांवें ज्योतिश सांगूंक ना भाव भयणीनो. ताची सेवा करतले सेवकान आनी त्या वेळार म्हज्या तोंडांतलीं उतरां हांवें काल म्हणटा चिंतून या खुशेन सांगूंक नात. साबार जाल्यात धाकले पयलीं साबार जाल्यात. ते अशें भायर येतात गे चिंतनातले गो अयो हांवें सांगून सोडलें. मागीर म्हणटा स्वामी हांवें सांगूं ना तुवें सांगलें तूं विश्वासी राव. मागीर आमकां आयको मेळटलें आयच्या दुसऱ्या वचपांत. ताणें धाडलेलो प्रवादी केवल ताजो ताळो मात्र. हेब्रांक बरयल्ल्या पत्रां वचोय 1 वळी 1 आनी 2 ऐका. आयक बापाक आयक ताज्या पुताक आयका तुमी देवा बापाक सर्गींत हांव तो उलयला. आयक तूं बापाक आयक ताच्या पुताक ऐका तुम्ही देवा बापाक स्वर्गींत हांव तो उलयला. कोणा मारिपात उलयला ऐका आदी मागा आदी मागा परत्यान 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 आणि सबार तरांनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखार देव आमच्या पूर्वजां लागीं उलयलो. देव आमच्या पूर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मारिफात तो आमचे लागीं उलयला. प्रवाद्या मुखांतर उलयला, पुता मुखांतर उलयला, दुता मुखांतर उलयला. त्या कंतारांत आसा साबार पोटी उलयला, पेद्रू लागीं उलयला, मैजे लागीं उलयला. आमी कित्ता केदाळांत आमी देवाचें उतर आयकोन आसा जाल्यार पळय आनीक भाव भयणी आमचो भावार्थ देवाच्या उतरांचेर आमी मांडून हाडच्या बदलाक देखून ह्या फुडें आसता नाका खंयचे म्हणटात कल म्हणटात कोलो फेथ तो कोलो विश्वास मंद विश्वास गे अंधविश्वास मंद न्ही अंधविश्वास ब्लायंड फेथ म्हणटा आमी इंग्लिशान नाका. तुझे उतार सांगता तुझे उतार सत देखो तुझ्या हर एका गरजाक इंत सांग सोम्या तुझे उतार सांगता ते हांव सत मानता. तूं म्हजे सवय आसाय म्हणून तुझे उतार सांगता हांव सत मानता आनी बिंदास या. ही गरजेची आसता म्हणून पळय तुजें सगळें जिवीत देवाच्या उतरांचेर तूं बांदून हाड. हांगा ना मान कितें करता तुजे सेवाक ताका सांगतना तर आतां ताणें तुका ना आनी तूं नितळ जातलोय म्हूण सांगला देखून तुवें तें अवश्य करूंक जाय. ताणें सांगलां प्रवाद्यान सांगलां देवाच्या मनशान सांगलां. प्रवादी म्हळ्यार तितल्या तुज्या त्या आरामाच्या त्या राज्यांत तूं हांगा इज्रायल ताच्या हाका प्रवाद्या सोदून आयलाय. ताणें सांगलां एकलो वैज आसा म्हूण सांगूना त्या धनिनीच्या साकरणीन प्रवादी आसा म्हूण ताका तो जाणां जावं म्हणालो. आनी प्रवादी म्हळ्यार प्रॉफेट म्हणटाना प्रवाद्या मुखांत उलयलो म्हणून उडोवला आमी आयकलें. त्या प्रवाद्याक विंचला कोणें तो प्रवादी कोण आसो ताळो कशें जुवाण म्हळें पळय जुवांच्या वांजेलांत हांव सर एक वेळ सोता हांव न्हू हांव उजवाड न्ही हांव सत न्ही हांव तुमचो समी न्ही हांव सोडवंदार न्ही हांव कोण म्हणून जुवां बाबतींत सांगता ऐका जुवांच्या वांजेलांत हांव सर एक वेळ सोता हांव देवान धाडिल्लो एक मनीस आसता देवान धाडिल्लो पळय आनी ताचें नांव जुवांव. जाकारीन धाडूंक ना एलिझाबेथीन धाडूंक ना देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो ताचें नांव जुवांव. देखून देवान धाडलेल्या सरचीन तूं येता जाल्यार आनी तो खरो सेवाक जाल्यार खरो देवाचो विश्वासी सेवाक जाल्यार बाब म्हयनो त्या सेवाका मारिपाक देव तुका वाट दाखयता. सेवाकान वाट दाखोवची न्ही सेवाका मारिपात. उडल भावा रिक्षान सांगलें तें सत हांगा दाळ कोणी हाज्या पयलीं इंटरव्यूक आनी येताना आनी पयलींच केदाळ सांगचें या विजा आयली बैला गांवांनी येताना सांगचें तुज्या आवय बापाय कडेन बेसांव मागून वच. परिक्षेक येताय तुज्या आवय बापाय कडेन बेसांव मागून वच. इंटरव्यूक येताय आवय बापाय कडेन बेसांव मागून वच. तुज्या पयनात तूं आसा आवय बापाय कडेन बेसांव मागून वच. पळया तुमचें इंटरव्यू जावन दी तुजें टेस्ट जावन दी तुमची पॉयंट जावन दी कशें सफळ जाता पळय. जायत्यांक सांगलां हांवें हें गरजेचें.
कितें देवाचे उतार सांगता ते आवय बापायचो आशिर्वाद भुरग्यांचें घर थीर करता आनी आवयचो शिराप तांची बुन्यादच उमटून काडटा म्हणटा देवाचे उतार सत. हांव ताळ्ळो पूण उतार सत. देखून हांगा आवय बापायचो हांव शिकोवन दिता आनी इल्ली धर नालता सकळांक एकपटी सकड कामतात. हांव ताळ्ळो मात्र पूण उतार तें बसवणी. देखून हांगा सेवाक सांगतना वय कितें म्हणालो तो निमाणे हे ऐकून तो जोर्दानान देवलो देवलो आणि देवाच्या मनशान सांगलेले प्रमाणे ऐका आता. तो म्हणा एलिशान सांगलेल्या प्रमाणे देवाच्या मनशान देवाच्या सेवकान सांगलेल्या प्रमाणे 7 पोटी नैत बुडलो. देवाचो सेवाक घे म्हणल्यार पयलें तुका तूं विचारची जेतना तूं खरेंच देवाचो सेवाक मॅन ऑफ गॉड. साम्युएलान कितें म्हळें उलय सरस्परा हांव तुजो धनी म्हणालो तो. उलय उलय सोम्या आयकाता साखर तुजो उलय उलय सोम्या आयकाता साखर तुजो चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळू तयार आस. चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळू. उलय सरस्परा तुजो सेवाक आयकाता. देखून हर एका सेवाकान हांव सरस्परचो सेवाक. देखून एलिझाबेथ अशी मोरी गेल्ल्या वेळार कितें म्हणाली एलिझाबेथ आमी वाचता तें लुकाच्या वांजलांत वचवर 1 गी आनी वर्ड 41 गी 42 ऐका. एलिझाबेथीन मोरी सोनामान कितें म्हणा ती मोरी सोनामान ऐकतच तिचे कुशीत असलेल्या बालकान उडी मारली आणि एलिझाबेथ पवित्रत्म्यान बरोवन ओटल्या ताळ्यान म्हणाली स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझे कुशीचे फळ. उपरांतली वळ म्हज्या सोमयाचे मातेन म्हजे बेटेक येवचे हे भाग खंय तावन म्हाका फावो जाले. तुज्या नामान असो सप्त म्हज्या कानान पडटस. म्हजे कुशींतल्या बालकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्यो सर्वेस्परान देवदूता मुखांतर आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतल्यो म्हूण खंडीत घडतल्यो म्हणून सत मानलेली तू कितली भागी सत मानलेली भागी. आज ऐकते तुम्ही ऐकात सत मानिना देखून तुम्ही आणि किती शिंत रावल्यात उरल्यात. जे उतार आज तुम्ही ऐकले हे म्हज्या जिवितान घडतले म्हणून सत मानतेली तुम्ही भागी. आज हांवें वाचलें उतार म्हज्या जिवितान घडतले हर एक बसवणी म्हज्या जिवितान घडतली म्हणून सत मानतेली तुम्ही भागी. काल भाव हिलरी हांगा आयिल्लो नवी स्कुटी घेवन आनी रिते जाल्ल्या उपरांत थंय वयर बेंजार केली आनी बेंजार करून स्कुटीचेर बसच्या पयलें फादर हर एक पावटी हांव वाहनाचेर बसच्या पयलें आनी देवाचे उतार उडासा काडटा एक्झोडस 23:20 म्हणालो तो. कितें तें निर्गमाच्या बुकांत वचवत 23 आनी 28 तुमकां वाटेर राखचे खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केले सुवातेक सुवातेक पावोवचे खातीर हांवें कादुताक तुमचे मुखार धाडटलो. ताच्या तोंडान तो आयिल्ले उतार काल हे उतार वाशी नासतना म्हणनासतना भायर सरना म्हणटा तो. तर खंयच्यार ताजो बाबार्थ बरो सुवातेनी ताका सांगात दिता कोण देखून जालें उता तुजे हांव आयकात उता तुझे हांव सत उता तुझे हांव पाळटलो उता तुझे हांव मानतलो उता तुझे हांव दितलो उता तुझे हांव घेतलो.
आज भोवशा इतल्या वर्सांनी जाल्ल्यो पुराय शिकोवन येवन देव तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार हाडटा. हे दळपर्यंत कितें आमी आयकल्लें की ह्या कानांनी आयकून त्या कानान सोडून ह्या तोंडांतल्यान भायर घाल्लें जावं पुरो, पूण आज ते भायर वचूंक सोडी नाकात. उरोवन दी, जिरोवन दी आनी तुजें काळीज भरोवन दी. त्याच्या उतरांचें तुजें जिवीत सफळ जावन दी. अशें आयकतना तुमकां धैर्य मेळना गे, तुमचो भावार्थ आनी घट जायना गे, तुमी आनी तरणाटी जायनात गे. तुमची प्रायस 70 म्हण सांगची गरज आसा गे. 70 ना बरी दिसनात गे तुमी. पळया न्ही गे, 7 पटी बुडल्या उपरांत ताका कळ्ळें. कितें कळ्ळें? प्रावाद्याचें उतर सत म्हणून ऐका. ताचें आंग एक ल्हान भुरग्याच्या आंगा परी जालें. आनी कशें तो नितळ जालो? पळय, देवाच्या उतर तूं संपूर्ण स्वीकार करतना तूं ल्हान भुरग्या बरी जाताय. तुजें मन ल्हान भुरग्या बरी, तुजें काळीज ल्हान भुरग्या बरी, तुजें चिंता ल्हान भुरग्या बरी, तुजें उलोवणें ल्हान भुरग्या बरी, तुजें हर एक कामां ल्हान भुरग्या बरी, तुजें सगळें जिवीत ल्हान भुरग्या बरी. देवाचे उतर आमकां कशें ल्हान करता पळय. आनी कितलें आमकां आमची पुराय म्हणटात आमी कितें म्हणटात वगडायल्लीं वर्सां आमकां कशें परतून पाटयान दिता, नवो जल्म दिता पळय आमकां. नवो जल्मान दिता तुका आनी म्हाका, आमकां ल्हाना भुरग्यां बरी करता. तुमकां तो अनुभव जायचे. देवाचे उतर चड आनी चड आयकल्ल्या वरी, वाचल्ल्या वरी, स्विकार केल्ल्या वरी आमी कितें दीस वेता वेतान कितें जाता, व्हड जाता आमगे ल्हान जाता. देखून हांव ल्हान जावन उरला. हांव म्हणलें न्ही, जायतीं तुमी म्हज्या सांगता, हांवें पळयता सुरू जावन आसली न्ही तशींच आसात. देवाच्या उतरांत उपयोवची कशें पळय, उदकांत उपयोवची मासली म्हातारी जाता. सांगा, म्हाताऱ्यो मासल्यो पळयल्या त्या तुमी? पळयल्या ते? ह्या रानांत भोंवन बरें करून खावन आसल्यो रान मनजाती, म्हाताऱ्यो मनजाती पळयल्या तुमी? कोणाक पळय तें खावंक ना, कोणाक पळय उदकांत रावंक ना, ती बरें कितें जातात? बागेठी जातात. त्याच प्रमाणे कोण उतरांत आसा, देवाच्या उतरांत आसा, जी येता तो जिव्हाळ आसा. देवाचे उतर तुका जिव्हाळ करता, सफळ करता तुका, आनी सड आनी तुका त्राण दिता, बळ दिता. देखून हांवें म्हणलें धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळता, जिवीत मोजे सफळ करता. आनी त्या दाळा ताका कळ्ळें, ल्हान भुरग्या बरी जाताना तो कितें जाता, एलिशा सशी येता न्ही, तो आपल्या सगळ्या परिवारा सोवें देवाच्या मनशाची परतून गेलो. आनी एकलो गेलो गी, एकलो गेलो गी. आज हांगासरल्याचे आमच्या हर एकल्याचे दोळे उक्ते जावन दी. देवाच्या उतरावरी म्हाका जिवीत मेळ्ळां, भावार्थ घट जाला, थीर जाला. आज देवाची वळख जाल्या, जिचे एकवटांत बापा पुता पवित्र येवंक रावंक जिवंक म्हाका फावो जाला. देखून कसो तो नामान आपल्या सगळ्या परिवारा सोवें देवाच्या मनशाशी परतून गेलो. जायते दाखले आसात भाव भयणीनो. अब्राम सारा सवें सरस्प्रच्या एकवटांत, जोशुआ आपल्या परिवारा सवें सोम्याच्या एकवटांत. हांगा नामान बरो जालो आपल्या परिवारा सवें देवाच्या मनशा सरशी, एलिशा सरशी. आमी कित्याक आमकां जाल्लें बरेंपण आसलें जाल्यार कित्याक आमच्या सगळ्या परिवाराक कितें म्हाका मेळना तुकाय मेळा जे. कशें त्या सामार्याच्या स्त्रीक मेळ्ळें, तें जिवीत जेजू ती कितें करता, धांवता आनी हर एकल्याक सांगता आनी आपोवन हाडटा. हे रे या, धांवून या, सगळीं या, मेळूंक या, हांसून या, नासून या, या रे म्हणून. तेव्हा ना म्हणा बरी, तुका जिवीत मेळना जाल्यार खंय आसा परिवार, खंय आसा तुजें कुटुंब. आज आमी तितके भोवशे सेल्फीश जाल्या. सेल्फीश म्हळ्यार कितें म्हणटा, स्वार्थी जाल्या. म्हाका मेळिल्लें म्हाका मात्र, कोण दुसरें मेळून भोवशे तशें घेवन न्ही गे. म्हाका मेळिल्लें म्हाका मात. तुमच्या थाना जेवणांत या तुमचें कितें आसा, संवसारीक कितें आसा पळय, नासांवचें तें तशें दवरा. पूण हें आसा पळय, कितें जायचें सांगता पर्यंत सांगून मुग्धाना, सांगून मुग्धाना, सांगून मुग्धाना, सांगून मुग्धाना. ताका सांगायचे, हाका सांगायचे, हांकां सांगायचे, तांकां सांगायचे, हांकां हाडीचे, तांकां हाडीचे, सर्वांक हाडीचे.
देखून आतां सगळ्यांक तो घेवन येता आनी कितें जाता मुखार आणि ताचे मुखार रावून ताणें म्हळें. म्हणलें सगळे पृथ्वेचेर इस्रायलान शिवाय हेर खंयच देव ना म्हूण हांव आतां जाणा. ही कितें म्हणटात हे स्वताची खात्री जाल्या गी तुका म्हाका आमकां ना मानाक जाल्ली खात्री तुका आनी म्हाका आमकां जाल्या. तो निमाणे कितें म्हणटा ना मान अन्य जातीचो अन्य धर्माचो अन्य जनांगाचो अन्य भाशेचो अन्य राष्ट्राचो अन्य देशाचो आनी कितें म्हणटा तो अख्ख्या इस्रायलांत सगळे पृथ्वेचेर इस्रायलान शिवाय हेर खंयच देव ना म्हूण हांव आतां सगळ्या जाणा. पृथ्वेंत इस्रायलाचो देव एकलो शिवाय हेर खंयच देव ना म्हूण ना कोणी नात. हांव आतां जाणा. हांव आतां जाणा जाला देखून हांवें पयलीं केलें जाणा जा मनशा देवाक तुज्या स्वर्ग आनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदिनाका. ताचे भायर दुसरो देव ना म्हणून हांव जाणा. दया करून तुज्या सेवकाची एक काणीक स्वीकार कर. देखून पळय न्ही देव मेळटाना वो कितें सेवाकाक काणीक दिवंक येता. सेवाक म्हणटा म्हाका तुजी काणीक नाका पूण सेवाक असो एकलो आसा शिमटी सेवाक नाका म्हळ्यार तो सेवाक असो शिमटी मागीर वचून ताका बरें कन आलां उलां फुलां घाल मागीर ग्रास शिता. गेहेजी म्हणलो एकलो आसा उपरांत गेहेजी ताजे विशयान आतां सांगा ना मागीर जाल्यार वाचा तुमी मुखार. एलिशा कितें म्हणालो एलिशान जाप दिली हांव सेवा करता हांव सेवा करता त्या देवाच्या जिवाचो सपूत सपूत हांव कांयच स्वीकार करचो ना. कांयच स्वीकार करचो ना. नामाना मान ताका महिमा ताका. देखून तुमकां जाल्यार बरेपणा वरी देवाचें नांव आनी की गाजाचें देवाचें काम आनी की मुंद आसून वचाचें देखून तो देवाचें देवाक दिया म्हणल्यार असो अर्थ तो न्ही सेवकांक वया. कित्याक म्हळ्यार सेवा करतलो देव तुका उपाशी घालना. काल बाबा हांवें बरी शिकोवन दिलें आयकोना तुमी काल शिकोवन हांव सेवा करचो देव म्हाका उपाशी घालता गे हांगा हांगा एलिशा कितें म्हणटा हांव कांयच घेना. नामानान ताका आग्रो केलो पूण ताणें ती इन्कार केली. नामानान म्हणलें तूं ती स्वीकार करिनाय जाल्यार खानीक तूं स्वीकार करिनाय तर दया करून 2 कसरांचेर व्हरूंक जाता तितली माती व्हरूंक म्हाका माती दी. ह्या तळार साक्ष जावन ही माती 2 कसरांचेर घालून व्हरचे तितली माती दी. तुज्या सेवकाक परवानगी दी. ती माती व्हरूंक म्हाका परवानगी दी. कित्याक ह्या फुडें हांव सर्वेस्पराक शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच देवाक ती माती जातली साक्ष. हांव बरो जाल्लो हांगा तुज्या तुवें सतमांच्या सर्वेस्परा म्हाका बरो केल्लो त्या सर्वेस्पराक शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच देवाक होम बली वा यज्ञ भेटोवचो ना. कितले विश्वासी आमी. आमकां इतलें बरेंपण जालां तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत इतली जाणवाय कितें समजून मेळ्ळ्या इतली भलायकी ताणें आमकां दिल्या मात न्ही संतोश शांती समाधान आमकां दिवन बऱ्यांतल्यान बरो परिसर बऱ्यांतलो बरो एक दैवी कुटाम दिला बऱ्यांतलो बऱ्या मनशाचो सांगात दिला. कितले उपकारी मनान आमी ताची सेवा केल्या. ना माना बरी आमी ताची सेवा केल्या गी ताका विश्वासी रावल्या गी. ताका जाय तितलेंच ती माती 2 कसरांचेर व्हरचे तितली माती तूं म्हाका दी. कितें करता 17वी वळ कितें म्हणटा कित्याक ह्या फुडें हांव सर्वेस्पराक शिवाय दुसऱ्या खंयच्याच देवाक होम बली वा यज्ञ भेटोवचो ना. सर्वेस्पर एकल्याशेक ना कोणाकच होम बली जावं दी या अन्न बली जावं दी या स्तुती बली जावं दी अर्गां बली जावं दी या कितें दिवंक आसा जाल्यार खंयच दुसऱ्याक हांव दिवचो ना. मान ताका महिमा ताका राजवटकी ताजी पदवी ताजी अधिकार ताचो वैभव ताचो स्तुती ताका. आनी अशें शुभ वर्तमानान ती तेंच जालें. 10 जाण कोटका जेजूस अशें येतात लुकास वांजेला वचपार 17 आनी वळो 11 ऐका वयर कितें बरयलां जेजू ता कोटकारांक नितळ करता. हांगा कोटकारांक नितळ करता. आनी आतां जेजू जेरुसलेमाक वचोंक म्हूण समारिया आनी गलिलिया प्रांताच्या गडी लक्षिल्यान चमकतलो. तो एक हळ्ळेंत रिकताना 10 जाण कोटकार ताका मुखार मेळ्ळे. पयस रावून व्हडल्या तळ्यान बोब मान ते म्हणाले तांणी बोब मारली
कोणाक बोब मारली सारकें का जेजू जेजूक बोब मारली. आमी जेजू केदाळ बोब मारता अरे जेवता अरे जेजू खंय पायार एक खंय दिवड गेलो याद केली जीवदाळ गेली त्या दाळ बोब मार जेजू नान खंय मेटा नेवता देवताना फोणार आसा हांगा पांय निसरलो पडलो जेजू संकट बंदागा. तुमकां इल्लें धर हालता कितें करचें हांव इल्लें बोब मारतना हांगा पळया न्ही जेजूक तांणी पळोवन जेजूक तांणी उलो मारलो जेजू मेस्त्री मेस्त्री आमची काकलूत कर. तूं काकलोत कर. तांणी जेजूक उलो मारलो. जेजूक तांणी मेस्त्री म्हणून शिक्षक म्हणून गुरू म्हणून स्वीकार केलो. आज पळया न्ही सूक्ष्मयान चिंता तुजो म्हजो भावार्थ संपूर्ण तरान जेजूचेर न्ही आनी कोणाचेर कोणी आसून देवडलो कितल्या वर्सां हांव देवाचे उतार दितलो जापा विजमिता करतलो ना ताजेर न्ही तुजो म्हजो आमचो भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास जेजूचेर. खाली उलो मारलो जेजून इतलें सांगलें आपणूंक सयत ना तांकां आपणूंक सयत ना ताणें इतलेंच म्हणलें वसा तुमकां आसा तुमी तांकां पळोवन जेजून म्हणलें म्हणालो वसा वसा आनी तुमकांच याजकांक दाखया. कितें याजकांक ह्या कोटकारांक भायर घाल्लें कोणी धर्मशास्त्रा प्रमाणे कोटकारांक हेरां सांगता बसोंक ना तांकां भायर घालचें कोणें घालचें याजकांनी तांकां परीक्षा करूंक आसा शिबां आसात गी कसलो कोड म्हूण ते लेवी शास्त्रान मुस्तू दिला म्हूण तें पळोवंक आमकां वेळ ना ते तुमी वसा. त्याच याजकांनी तुमकां भायर घाल्लें न्ही तुमकां कोड आसा म्हणून तुमी पातकी म्हणून आतां म्हणजे चिंतया कोणें तुमकां भायर घाल्लो आतां जेजू सरशी आयल्या उपरांत तुमी कितें जाल्यात देखून तुमकां भायर घाल्लें न्ही जेजू सरशी आयल्या उपरांत आमी आत्मीक कोड आमचो गेला तर आमी आज राजी जाल्या तर संबंद बरो जाला तर काल हांवें सांगलां न्ही ते मोनो देवसार तुमचे जावन गेला जाल्यार आनी खंयचे खंयचे देवसार आसले ते पोर आमचे जावन वचून आज आमी नितळ जाल्या तर वसा कोणें तुमकां भायर घाल्लें तांचे सरशी वसा आनी तुमकांच तुमी दाखया म्हणटा जेजू. वय हांव सोर आसलो आदी पूण आतां जेजून म्हाका बरो केला म्हणून वचून दाखया कोण तुमकां सोर म्हणून आपयता तांकां. अर्थ वो कोणें तुमकां हें केल्लें न्ही तुमी खंयच्याक उपकारान पडनात म्हणून तांकांच वचून दाखया. आतां तूं कशें जेजून तुका नवो केला बरो केला पवित्र केला भगवंत केला आनी संपूर्ण गूण केला म्हण तांकां दाखया. दाखया मात्र न्ही तुमी बरे जाल्ल्या खातीर खानीक भेटया म्हणटा आयका. वेता वेता ते नितळ जाले. तांचे मदलो एकलो आपूण नितळ जालो तें पळोवन व्हडल्या ताळ्यान देवाक वर्णीत फाटीं आयलो आनी जेजूच्या पांया मुळांसर पडून ताचो उपकार बावडूंक लागलो. कोणें बरो केल्लो कोणा सारकें फाटीं आयलो तुका बरें केलां जेजून तुका आतां नितळ केलां जेजून तर जेजू सरशीं ते फाटीं जेजू सांगात राव जेजूक विश्वासी राव. आज कितले जाण विसराल्यात बाव म्हणे जेजून तांकां नवें जिवीत जालां जेजून पळय एक अजाप जालें मागीर जेजू नाका तांकां. पूण खरेंच तुका जेजून नवें जिवीत दिलां जाल्यार तुवें आनी हांवें आमी सदां काल ताजे सांगात रावूंक आसूंक ताजे खातीर आमी वावर करूंक. कितले फावटी सांगलां तितलीं जाणांक बरीं जाल्यात बरीं जाल्या उपरांत सगळें तुमचें जिवीत संपूर्ण तरान जेजूक तुमी भेटयचे. तुमी मागलो उपकार मेळ्ळा तो उपकार मेळिल्ल्या उपरांत सदांच उडास दवरीचे. तुमकां काम नातलें काम जालां ताजो उडास तुमी दवरची जेजून म्हाका काम करून दिलें देखून जेजूच्या मना खातीर महिमे खातीर खंडीत जावन तुवें वेळी दिसय मात्र न्ही तुज्या कामांतलो वांटोय दिसय. हें गरजेचें. आज जेजून म्हाका भलायकी दिल्या ही भलायकी आतां हांवें जोडल्या उपरांत न्ही गांव भोंवंक न्ही म्हज्या कुटुंबा खातीर तांकां पिकनिका व्हरूंक ही म्हजी बाटीन मेळिल्ली भलायकी सोम्याच्या पांयांतला सोम्याच्या सेवे खातीर. भुरग्याचें देणें दिलां अन्नाक मेळिल्लें एक देणें जीन भर तिणें कितें केलें सामुएलीक सरस्वतीच्या सेवेक भेटयली. नाजाल्यार परतून येतालें व्हडलें विघ्न येतालें. कालच्या दिसा तुमी आयकलां तांच्या अपराधा खातीर देव तांकां फावो जाल्ली शिक्षा दितलो म्हणून. मागीर आतां बरो जालो म्हणून संवसारा फाटींक गेलो एका जाग्यार कितले जाण येतले काल आयकलां
एक पिढा गुण जाली, पिढा गुण जाल्या पण परतून हांव संवसारा फाटींग गेलो, एकाच जाग्यार आनी 7 पिढा येतल्यो. पूण देवाक विश्वासी रावल्यार, तुका बरो केल्ल्या, तुका बक्षिल्ल्या, तुका संपूर्णपणान स्विकार केल्ल्या जेजूक तूं विश्वासी रावल्यार सदांच काळ तो तुका विश्वासी रावतलो. हांगा 10 जाण बरें जालें, एकलो मात्र जेजूची पाटी येता आनी जेजू विचारता, तो एक समार्यकार. आनी तोय कोण वडल ना माना बरी. देवाची वळख जाली, ह्या फुडा केवळ हांव आनी म्हजो परिवार सर्वेस्पराक एकल्याकच आमी आराधन करतल्या. आनी हांगाय बरो जाला, समार्यकार तो आयलो जेजूसाची पाटी. उरले परत जुदेव गेले. जेजून ताका सवाल केले. सवाल केले. 10 जण नितळ जाल्ले. 10 जाण न्ही तुमी नितळ जाल्ले. हेर 9 जण खंय आसात. हेर 9 जाण खंय गेले. ह्या परगाव्या शिवाय पाटी येवन देवाक वर न्हितलो हेर कोणूच ना जालो काय. कितें बरें जालां, पाटी येया देवाक वर न्हू के खंय एक घडी न्ही, एक घडी साक्ष दिवंक मागीर साक्ष जाल्या उपरांत नाया काय म्हणटात मायाक ना पत्ते. खंडीत जावन तुका जिवीत मेळना जाल्यार भाव भयणीनो निमाणो श्वास पर्यंत तुवें ताका विश्वासी रावंक आसा. ताजे जावन पयस सरूंक ना. सेवाक येतात वेतात, आमी जायते फावट सांगलां. बुर्ज खलिफा बांदतना जायतो लोक, हजारांनी हजार लोक पडोवन मेला की ना. ते मेल्यात म्हणून काम रावलें. बुर्ज खलिफाचें काम पोंता पावलां की ना. कित्याक पावलां. देखून हांगा सोम्याच्या सेवेंत सेवाक येतात वेतात, पूण ह्या सेवे मारपाक बरें जाल्ल्यांक देव तांकां ते मुखार सनोवरूंक विंचता. म्हज्या जिवितांत ताजे वरवीं बरें जालां, देखून हांव ताका विश्वासी रावलां. देखून ताच्या दुसऱ्या वचपान तिमोथीक बरोवन, तिमोथीचें दुसरें पत्र वचत 2 आनी वळू ऐका थंय कितें बरयलां 8 तावणगी. मेल्ल्यांतलो उठयलेलो जेजू क्रिस्त दाविदाचे संततीचो म्हूण उगडासकर हिस्स हांव परगट करता ती सुवार्ता. मेल्ल्यांतलो पळय न्ही आमकां कशें परत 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 उडासा काडटा. तो मरण पोणांत ना, मेल्ल्यांतलो जिवन जाला, जैत्यवन जाला, महिमेवन जाला. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ आनी कसो आसाचे पळया. डावट आसूं नसो. म्हजो जेजू, महिमेवन जेजू, म्हजो जेजू, जैत्यवन जेजू, म्हजो जेजू, कितें जिवंत जेजू, म्हजो जेजू, असली जेजू, खरो जेजू, नीज जेजू, सोमी, सोडवंदार, रक्षक, शिक्षक, मेस्त्री. देखून ताका दिवचो स्थान मान महिमा सुकोनी बाब भयण कोणाकच दिवंक नजो, वचोंक नजो. देखून तूं इस हांव परगट करता ती सुवार्ता तरी तो कोणाक परगट करता. एलिशान कोणाक परगट केलो. सरस्परा परगट केलो वय मू. हांगा पावल कोणाक परगट करता. एलिशा कोणी विसरलो. पावलाक कोणी विसला. जेजू विसला. तरी कोणाक तो महिमा दिता. म्हाका कोणी विसला. आनी कोणाक महिमा दिजे. तुका कोणी विसला. कोणा महिमा दिजे. ही सुवार्ता. विंचून म्हाका काडलाय, कोरपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें केलाय. विंचून म्हाका काडलाय, कोरपेन म्हाका बोरलाय, काळजान म्हज्या रावलाय, बेडार तुजें. देखून ताणें म्हाका जिवीत दिलां, ताणें म्हाका आज पुनर्जन्म दिला, ताणें म्हाका ही स्वता मिसर उगडापे केल्या तर हांवें जियेसी. सांपावल म्हणटा हांव जियेल्यार रिता सो मेल्यार रिता सो जियेता वा मरता सोम्या खातीर. ही केली शिकोवन न्ही भाव भयण, ही तुजें जिवीत जायचें जिवीत. देखून सांपावल म्हणटा इस म्हजी सुवार्ता. हे सुवार्ते खातीर एक अपराध्या बरी म्हाका कश्ट सोसूंक मेळटात. बंदिसळेन सयत हांवें रावचें पडटा. हे सकट मानून घेनात. अशें सांगतना जेजूस जेजूस जेजू म्हणटाना हांगा संवसाराक लब्ध जाल्ले हे सत मानून घेनातले. आज तुज्या कितें म्हणटा विरोध. आनी ते चिंता तूं अपराध म्हणटा. तूं साबे विरोध आनी पय साबे विरोध, वडील विरोध आनी कोणाक शिकोवणे विरोध म्हणून. पावलाच्या काळार तेंच जालां. ह्या अपराधा खातीर
अपराधा बरी म्हाका कस सोसूंक मेळटा ते बंदिसळेंचे हांवें रावचे रावचें पडटा पडटा. पूण देवाचें उतर सांकलेनी बांदूंक जायना. सगळे संकलीन बांदून गेली आहेत. खंयचे बांदून घालूंक जायना कोण आहाय वरी तें बांदून घालूंक जायना. एकदां देवाचे उतार दिता ते आदार पळटेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. देवाचे उतार दिता ते आदार पळटेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. एकंदर पळया न्ही जायते दुस्मान उपजले जायत्यांनी रावोंक पळयले. थोड्यांनी म्हाका चॅलेंज केल्लें आसा. तांकां हांवें इतलें सांगलें म्हजो म्हाका विंचलो सरस्पत देव आसता पर्यंत कोणाय वरवीं हें रावोंक जाता जाल्यार हांव पळयता म्हणून. हांगा सुरू करून की जॉर्डन येवन म्हाका बेश्टयल्लें. म्हज्या देवा विरोध रावन कोणी जिखलो आसा जाल्यार संवसारांत म्हाका पळोवंक जाय म्हणलें हांवें. कोणी आसाय देवा विरोध रावून कोणी जिखलो आसाय. विरोध लावून लोत पाताळांत पडला खंय कोण तुमचो मांव आनी कोण थोडसो ताका पांया पोंदा दपटेला खंय. ताजे व्हडलो कोणी विरोध रावंक शकता की देवाक. हांव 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 सोडटलो सोडटलो थंय सिंहासन दवरतलो हांव देवदूत आमकां तांचे समोर म्हजी बसकावंक घेतलो म्हणलो. ताकाच घाला खंय आमकां सोडोवंक नाका बसोवंक नाका. तेका देवाचे उतर संकलीन बांदूंक जायना. देखून हांव सोंसता तें सगळें देवान विंचून काडलेल्या खातीर सोंसता. देखून हें गरजेचें. कितें सोसूंक आसा देवान विंचून काडलेल्या खातीर जावं पुरो निंदा जावं पुरो हेरांचो द्वेश जावं पुरो तुजे विशयान खबऱ्यो सोसून व्हरा. कोणा खातीर सोसून व्हरा देवान विंचलेल्या खातीर. इतल्या जाणांक तुवें तांकां सोरोवंक आसा. इतल्या जाणांक तांची तान बूक तुवें थांबोवंक आसा भागोवंक आसा. इतल्या जाणांक तुवें भावार्थांत तीर दवरूंक आसा. इतल्या जाणांक तुवें सर्गींचे राज जोडून दिवंक आसा. इतल्या जाणांक तुवें ससनाच्या जिविताक तयार करूंक आसा. तांचे खातीर हांव सोंसता म्हणटा सांग पावल. नास जातल्यांक तर नास वचून दीत पूण बाचाव जातल्यांक खातीर हांव सोंसता म्हणटा. जेजू क्रिस्त थंय तांकां तारण मेळच्याक आनी ताचे बराबर तांणी सास्तीक महिमा जोडच्याक हें हांव सोंसता. पण हांव कित्याक सोंसता म्हाका तारण मेळ्ळां तांकांय मेळा जाय. म्हाका ससनीक जिवीत जिजून बसयलां तांकांय मेळा जाय. उद्देश पळया. आज हो उद्देश आसल्यार मात्र ह्या मिसावांत आमी काम करूंक शकता बाबा. हो उद्देश ना जाल्यार देखून ह्या एकाच जाग्यार आमी जायते पटी उक्त्यान सांगलां आमी तुमच्या कुडी खातीर हांगा थंय चलोवन वरिना तुमच्या आत्म्याच्या बाचावे खातीर. आतां ती पोर सिस्टर आयली 4 जाणां भाऊ भयण्यो ती आनी तांचे सांगता सगळें कुटुंब आयलें 12 जाणां सुमार 1.5 वर म्हणजे सांगता उलोवन आसलें. हांवें सीदा सांगलें तांकां तुमी कुडीच्यो गरजो ही शिकाप म्हणून आस्पत्र्यो म्हणून इस्काला म्हणून चलयतात हांगा आमी आत्म्याच्या बाचाव्या खातीर मात्र वावुरता म्हणून सीदा सांगलें तांकां. आत्म्याच्या बाचाव्या खातीर आमी हांगा वावर करनासा. कित्याक तुजी कूड म्हजी कूड हर एकल्याची कूड जाता पूड आनी जातली माती म्हूण. तांकांय तें तारण मेळा जाय. तांणी त्या महिमेन भागीदार जायचे. तांकां ससनीक जिवीत लाभा जाय. त्या खातीर हांव वावुरता. ही सांगणी निजायकी सारकी आमी ताचे सवे मेल्याव जाल्यार ताचे सवे जियेतल्या. आतां आमी मरता जाल्यार कित्याक आतां ह्या संवसाराक आमी मोरा जाय. पातकाक आमी मोरा जाय वय मू वायटाक आमी मोरा जाय वय मू कित्या खातीर जियोवच्या खातीर खंयसर जियोवच्या खातीर सरगार ससनाकच्या ससना जियोवच्या खातीर. तुमी हांगा जियोंक सोदतात तर थंय कितें आसतलें. हांवें सांगलां जेजू आसा तर जेजूच्या सवय तुजें जिवीत आसा जाल्यार तारण जेजू नातल्यार मरण. हांगा हांव जेजू खातीर हें सगळें सोंसता आनी जावं पुरो सगळ्याक हांवें कितें म्हळां पाठ केल्या. त्या जिविता खातीर तारणा खातीर महिमे खातीर म्हणटा सांग पावलो. अखेर पर्यंत तीर रावूं जाल्यार ताचे सवे राजवट करतली. हांव वडोले सांगलें न्ही बाबा रिक्षान ते उतार काडलेले ताका स्विकार केलें. ताजे सवय आमी विश्वासी रावल्यार ताजे सवय आमकां राज करूंक उगड्या म्हणच्या बुकान तावन ताणें काण दिलें न्ही वडोल. पूण ताजे सवय नातली कितें आसतली आनी की विशवांतच उरतली. पूण ताजे सवय आसली ताज्या महिमेन भागीदार जाल्ली ती उठतली आनी ताच्या राजा खातीर वावर करतली. करतले हांव आमी ताका नाकारूं जाल्यार तोय आमकां नाकारतलो. पळय न्ही म्हाका नाका जेजू म्हाका नाका म्हणटा तो तुज्या फाटल्यान येना तुका तुका दसूंक येना.
असा बाजान चिंतात ताका नाकामल्या म्हाका सोदून येता ना. हांगा एक ऑप्शन आसा. कितें तूं विंचताय तें तुका वय जेजू आसा आनी ताजो विरोधी देवसारी आसा वय मू. सती आसा फोटी आसा वय मू. जिविती आसा मरणी आसा. उदाकी आसा उजो आसा वय मू. कितें तूं विंचताय तें तुका हांगा कितें बरयलां आमी ताका नाकारून जाल्यार तोय आमकां नाकारतलो. तो आमकां नाकारतालो. म्हाका तूं नाका म्हणटालो जायत. हांव तुका नाका जाल्यार तुज्या फाटल्यान हांव येना वच म्हणटा. आमी बेविश्वासी जाल्यार आनी तूं ताका बेविश्वासी जाल्यार तो विश्वासी रावतलो. तूं मात्र तो बेविश्वासी जायना. तो विश्वासीत. आमी वाचता खंय तेसलोनिकांकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 5:24 1 Thessalonians chapter 5 verse 24. जाणें तुमकां आपोवणे दिला तो सदांच विश्वासी. तो सदांच विश्वासी. तशें आसता की तो करतलोच. आतां कितें वाचलें आमी बेविश्वासी आमी जाल्यार बेविश्वासी जाल्यार तो विश्वासी रावतलो. तो सदांच विश्वासी. कित्याक आपणाकच ताच्यान इन्कार करूंक जायना. तो सदांच विश्वासी. तुका आपयल्लो तो सदांच विश्वासी. देखून आज बाबून सत जाणा जाल्ल्या उपरांत जेजूक वळखल्या उपरांत संपूर्ण सगळ्या काळजान म्हणून आसक्त्यान आत्म्यान चिंतनांनी उतरांनी भोगनांनी हें सत जाणा आसून हें सत आमी मानून घेता. तर आमी ताजे खरें शिस्त जाता आनी खरें शिस्त जातना आमी सत जाणा जाता. तें सत आमकां कितें करता सुटका दिता. तीच सुटका जेजूचे उतार स्विकार केल्या तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक जेजूच्या नांवान सरस्पर देव दिवन दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.